मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सुमेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. तशेंच सर्व कार्मेलीत फ्रादींचे नामी मोगाचो प्रणाम. आज जुनाची 20 तारीख, सद्या काळाच्या 12व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. आज धर्माध्यक्षांचो जुबल्यो म्हणून मानून घेतलात आणि त्या देखून सर्व धर्माध्यक्षां खातीर प्रत्येक जावन आमच्या धर्माध्यक्षां खातीर मागोवंक उडास दवरया. तशेंच मोगाच्या अगस्मात आज कुर्सायल्ली जेजूची सा मारिया जोसेफीन, ब्लेसिड मारिया जोसेफीन ऑफ जीसस क्रुसिफाईड, एक कार्मेलीत माद्र, हिचें स्मरण करता. आणि तशेंच आज जावन ह्या जागांचो जुबल्यो जावन आसा आज, फाल्यां आनी परवां. ह्या सर्व संगती खातीर आमी आमच्या मागण्यांत उडास दवरतना ड्रग्स व्यापार आनी माफिया विरोध जागृती दीस ह्या जावन आसा. आजकाल ड्रगाक मस्त जण वळख जाल्यात, मस्त जण हो व्यापार करतात आनी चड जावन युवक ह्या ड्रग्साक बली जाल्यात. हांचे खातीर आमी मागया व्यापार बंद जावं दी, लोकांची भलायकी बिगडची हो संगती जाता तितले बेगीन आमच्या समाजांत पयस वचून दीत म्हणून आमचे मागणें जावं दी. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाचें उतर आयकून त्या उतराचें नियाळ करूंक आमकां समी तयार करता आसतना त्रिएक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 7 बोळ 20 आनी 20 आनी 9 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 to 29. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रीग आसोना. बगार जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. साबार जण त्या दीस म्हजे लागीं म्हणटले, सोम्या सोम्या, तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय, तुजे नांवी आमी देंवसार सोडयल्यात न्हय, तुजे नांवी आमी असर्यां केल्यात न्हय. तोवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना. खोट्यापणाक लब धरल्यानो म्हजे थावन पयस सरा. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा परी. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें खोसलोन पडोंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. जो कोणी म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका हेड्डा परी. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें खोसलोन पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. जेजून ही उतरां उलोवन जाताना लोक ताची शिकोण आयकून विस्मीत जालो, कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा परी शिकयतालो, तांच्या शास्त्रां बरी शिकयनातलो. देवाचें उतर वाकांनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावान भयणीनो, म्हजो इल्लो ताळो बरो ना, देखून सुदारसून व्हरा. जेजू ह्या दिसांनी दोंगरांत हांव आमचे लागीं उलयता आनी हाका आमी सर्मन ऑन द माउंट म्हणटा, दोंगरा वयलो प्रसंग वा दोंगरांत हांव शिकोवन. आनी जायत्यो संगती ह्या प्रसंगांत वा शिकोवण्यांत जेजू आटापता. विविध विशयांचेर, जायत्या विशयांचेर जेजू आमकां नाना तरांच्यो शिकोवन दिता. आनी त्या देखून ह्या दोंगरा वयल्या शिकोवण्याक सगळ्या वांजेलाचो सारांश म्हणटात, तीर्ल म्हणटा आमी.
सगळे जे कितें वांजेलांत विस्तारपणी आसा तें ह्या दोंगरा वयल्या शिकोणेंत मोठ्ठ्यान आमकां वाचूंक मेळटा. भोव गरजेच्यो शिकवण्यो मनशाच्या चलत्या जिविताक उपकारा पडच्यो. तशेंच मनशाच्या जिविताक आपणाचें जिवीत क्रिस्ताच्या शिशांबरी मांडून हाडूंकी ह्यो मस्त उपकारा पडटात. आनी आज जेजू एक विशिश्ट शिकवण दिता आनी ही क्रिस्ताचे पाटलावदारी खरेपणी आमी कशें जावयेत म्हणल्या विशयांत जेजू आमकां शिकयता. आनी त्या देखून तो म्हणटा, जो कोण म्हाका सोमी सोमी म्हणटा तो सर्गा राजाक वचना पावसना, पूण जो कोण म्हज्या बापाची कुशी करता तो मात्र सर्गा राजांत प्रवेश जातलो. पळया मोगाच्या भावान भयणो, कितल्या स्पश्ट उतरांनी जेजू आमकां हें शिकयता. स्पश्ट उतरां थंयसर पॉलिश करचें, दुंपोवचें वा आमकां खुशी जावन म्हणून सांगचें जेजूचें चिंताप न्ही. स्ट्रेट सांगता, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून म्हज्या फाटल्यान दगलो धरून भोंवू नाकात, पूण म्हजी खुशी कितें आसा, म्हज्या बापाची खुशी कितें आसा ती करा. तितलें धराळ पुरो, तितलें धराळ पुरो. भोव वर्ताचें पळया मोगाचें, तितलें धराळ पुरो म्हणटा जेजू. पूण पयल्यांचें सुलाभ कोणाकी करूंक जाता, दुसऱ्यांक आयकोंक सुलाभ, पाळूंक कश्ट. कित्याक बापाची खुशी म्हळ्यार जें कितें जेजून शिकयलां त्या प्रमाणे जिवीत मांडून हाडूंक आसा. एकामेकाचो मोग केल्यार पावना, दुस्मनाचोय मोग करा. मागणें करता आसतना आचरणा खातीर करिनाकात, बडबड नाकात. मागणें करता आसतना ध्यान दिवन करा. दान दितना आवाजाविने घाला. जे कितें आवाजाविने घालताय तर गरजां तुका जाय पुरतें मेळटलें. मागणें करता आसतना तुज्यो काणयो म्हाका गरजेच्यो न्ही, तूं कितें आल्तारार हाडून धाडताय तें गरजेचें न्ही. बगार तुज्या काळजांत राग आसा गी तें भोव गरजेचें. आसा जाल्यार वचून राजी जा. मागीर तुवें हाडची काणयेक हांव स्विकार करतां. कोणेय तुका एक मैल चलोवंक ओत्ताय केली जाल्यार ताचे सांगात आनीक एक मैल चल. कोणेय तुजो दगलोय तुका शलोय चलो तुका तुजो दोगलोय ताका दी. मोगाचें न्हू, ही क्रिस्ताची शिकवण, ही संवसाराच्या विरोध आसली शिकवण. हे देवा बापाची खुशी. आनी ही खुशी केली जाल्यार मोगाच्या भावान भयणीनो, सर्गराजाक आपापीस आमी वेतले. हांव कित्याक सोम्यान सांगलां आनी त्या प्रमाणे जातलें. पूण सोम्याचो दोगलो धरून भोंवचें पळय तें मस्त सुलाभ. ताका कांय कश्ट नात, कांय कश्ट नात. कित्याक म्हळ्यार तुज्या काळजांत राग आसूं पुरो, मोसोर आसूं पुरो, जिद्द हग्या आसूं पुरो, I love you Jesus, praise you Jesus, thank you Jesus, worship you Jesus, hallelujah hallelujah म्हणूंक कांय प्रॉब्लेम ना. उतरां सुडाळ सुट्टात, पूण काळजांत बरोवन आसा कितें म्हणटा आमी कसरो कसरो म्हणयात कसरो. आनी हें जेजूक मानवना, हें जेजूक मानवना. तुज्या शेजाऱ्यां कडेन सकाळी उठ्ठानांत लढाय करताय जावं पुरो, पूण ही गरजेची घंट मारतना आल्ताराचेर वचून तूं शेवटार सर पडल्यार
तें जेजूक मानवो ना. पयलें राजी, उपरांत बलिदान. पळया मोगाच्या भाव भयण, थोडी उदाहरणां तुमचे मुखार दवरली. जे कितें संसार चिंता सारकें आनी जे कितें देवा बापाची खुशी, ही दोनी लागू जायनात. दोनी विंगड विंगड. ते देखून क्रिस्ताचे पाटलादार जावचें म्हळ्यार भोव कश्ट. आज आपण करूंक लाभ जेजूस म्हणटा. जायते फावटी आमी पळयलां व्यक्ती मनशां जेजूच्या नांवान आजापां करता. कित्याक आजापां करची मनशां न्हय, आजापां करचें जेजू न्हू. आनी जेजू एका नितीवंत मनीस न्ही आसल्या मुखांतरी आजापां करूंक शकता. कित्याक ताची ती खुशी, ती ताची खुशी. पूण सर्गार आसा खंयचें हांव पळय, आनी आजापां करचीं, प्रवाद करचें, भाशणां दिवचीं, प्रसंग दिवचो, प्रवचन दिवचें, हाका मस्त फरक आसा. ते देखून मोगाच्या भाव भयणो, आमी इल्लें जागृत आसूंक जाय. आमी इल्लें जागृत आसूंक जाय. कित्याक हांव आजापां करता म्हणलें ती तुका टिकेट न्ही, गॅरंटी न्ही. देव फ्री बीस दिना. देव फ्री बीस दिना. देव कश्ट काडून सर्गा वचूं आशिल्लो. कित्याक थोड्या वर्सांनी कश्ट काडलें जाल्यार ससनीक सुख आमी मेळटलें. आनी एक भोव अर्थाभरीत उदाहरण जेजू आमकां दवरता मोगाच्या भाव भयणो. दोग बांदपी. जायते फावटी घर बांदता आमी. घर आमची एक ड्रीम इन लायफ म्हणटा आमचें सपन. थोडीं सपनां आसा जिवितांत. पूण घर बांदचें एक व्हडलें सपन हर एका व्यक्तीक, हर एका काजारी जोडयाक हें एक सपन आसा. घर बांदूंक जाय. केदें बांदूंक जाय? शेजारच्यान गेल्लें व्हडलें बांदूंक जाय. शेजारचें घर आसा पळय, ताचे गेल्लें व्हडलें आसा जाय. हांव त्या विशयान उलयना, गरज ना. कित्याक तुमकां तें कळीत आसा आमचो मनोभाव कसो आसा तें. पूण हांव कित्या विशयान उलयतां, घर बांदता आसतना केदेंय बांदा तुमी, तुमच्या शते प्रमाणे, तुमच्या खुशे प्रमाणे केदेंय बांदा. पूण मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, घर बांदच्या पयलें घराची बुन्याद पळोवंक जाय. फावंडेशन, फुटींग म्हणटा आमी आतां इंजिनियरींग टर्मान. बारी गरजेचें फुटींग. कितलें घट आसा तितलें बरें. थोडे फावटी 15 फीट 20 फुटी फोंडुल्लें हांवें पळयलां फावंडेशन फुटींग करूंक पिल्लराक. तुजी माळय कितली लांब येता, तुजें घर कितलें उबार येता, तितलेंच गूण म्हणजे ताका आनी तुज्या हायटाक सरी समान जावन फावंडेशन घालूंक जाय. नाजाल्यार फावंडेशन रावना मोगाच्या भाव आनी भयणीनो. आधुनीक तंत्रज्ञानी जावं दी, खंयचेंय जावं दी, तें तशें शिकयता. कित्याक फावंडेशन नासतना घर जायना. अर्जंट आसा, थोड्याच दिसांनी जायचें म्हणा, तुवें बांदलें जाल्यार तुका तें बाळवना. आनी फावंडेशन घालता आसतना, कोणता आसतना तुमी पळयलां जावं पुरो, जर थंयसर माती बरी ना, शेड माती आसा, जर थंय रेवाळ माती आसा, इल्ली घट्ट सुवात मेळटा म्हणून सर कोंडूंक जाय. थोडे फावटी बेगी मेळना. प्रयत्न चड करूंक जाय, चड गूण वचूंक जाय. आनी जर एखाद्या वेळा मेळोंकूच ना जाल्यार दुसरे वेद मस्त आसा, फ्लिंती बीम आमी पुरो घालता. पूण आदीं फावंडेशन घालता आसतना पत्राचेर घालताले. पत्राची सुवातेर, घट सुवातेर घालताले. कित्याक म्हळ्यार कॉन्क्रीट बीम लोंकोड बुशण आसतलें त्या वेळार. आनी ते देखून पळयताले कशें बांदचें म्हूण. आनी जेजू म्हणटा, तुका अर्जंट आसा आनी तूं रेवेर बांदूं वाशेताय, कितलें फास्ट तुवें बांदलें पळय ताचें फास्ट पडटा. उडास्तोर कितलें फास्ट तुवें बांदून मूक दिलें, इनॉग्रेशनाच्या पयलें पडल्यार पडलें. कित्याक ताका बुन्याद ना. आनी आमी कडेन पळयलां, आतांच्या काळार पळयलां आमी, संको जावं दी, घरां जावं दी, इनॉग्रेशना पयल्यान पडटात. कित्याक फुटींग ना, फावंडेशन ना. पूण आमी थोडे फावटी म्हणचें आसा, म्हणूंक नजो, पूण तुमी म्हणा ब्रिटिशांनी बांदिल्ले संख्या समेत घट्ट आसात. बिरायच्या काळार बांदिल्लीं घट्ट आसात. कित्याक फावंडेशन घट आसा, सामग्री बरी आसा. सवलती ना आसूं पुरो,
आधुनीक सवलत ना पुरो, पूण ताणें उपाय केल्ल्यो सामग्री आसात पळय, वस्तू बऱ्यो आसात. त्या देखून मगाच्या भावान भयणीनो, जेजू एक सवाल, जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लो तुवें आनी हांवें कशें घर बांदचें म्हणून शिकोवंक गी. आमची सामाजीक आनी आमचें सामान्य ज्ञान आमकां पावता घर बांदूंक. जर कोण हेड्डा आसता बांदता पडता, पूण जेजू तें सांगूंक गॅरंटी येवना. जेजू आयिल्लो आमचें आत्मीक घर कशें बांदूंक जाय. त्या देखून जेजू म्हणटा, सोमया सोमया म्हणून न्हू रेबेचेर घर बांदिनाका. तें बळवना. जर तूं रेबेचेर घर बांदताय सोमया सोमया म्हणून म्हजो दोगलो उदरन भोंवताय, इगर्जेच्या बंतून येताय, 4 जाणांनी शाबास ख्यो सांगात जाय, 2 फुलांचे जिले पडचे म्हणून जेजूचें नांव प्रगट करताय जाल्यार तुजें घर रेबेचेर आसा. पूण फातरार बांदचें म्हळ्यार सोमयाचेर बांदचें, कुर्साचेर बांदचें. आनी हें कश्टांचें मोगाच्या भावान भयणीनो. पूण हें केलें जाल्यार घर बळवतलें. कितलेय कश्ट येवन दीत, आमी हालना. त्या देखून मोगाच्या भावान भयणीनो, आमचो भावार्थ थीर आसूंक जाय. आमचो कॅनरा काँग्रेसान जावं पुरो, भारतांत जावं पुरो, संवसारांत जावं पुरो. मोगाच्या भावा भयणीनो, एक सवाल तुमी परत्यान परत्यान विचारा, कित्याक क्रिस्तांव धर्म आजुनूय आसा? तो आमच्या पुर्वजांच्या भावार्थाचेर बांदला. आनी तांचो भावार्थ क्रिस्ताचेर आसलो. हलक्या विशयांचेर न्ही, क्षणीक विशयांचेर न्ही, तो क्रिस्ताचेर आसलो. आनी तो भावार्थ सदांच उरतलो. ते देखून असलो भावार्थ आमचो जावन दी. आनी त्या भावार्थाचेर व्हडलें घर गरजना मोगाच्या भयणीनो. धाकटें घर बांदल्यार पावता, सर्गाक तूं वेताय. रेवेचेर केदें व्हडलें बांदल्यार तातूंत फायदो ना. फातराचेर धाकटें बांदल्यार देवाक मेस वता. अशें जावं दी म्हूण मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. ताचो मोग मीत मेर नातलेलो. सर्वेस्पराचीं अद्भुत कार्यां कोण तो वर्णीत, कोण तो फावो तशी ताची कीर्त गाजयत. सर्वेस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. सदांच आनी सगळ्यान नितीन चलतात आनी बरें आसलेलें करतात तीं सुवागी. तुजे परजेचो तूं मोग करताय, सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. सर्वेस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. मुजे शिये सर्वेस्परा, म्हाका आदार दी. तुज्या विस्नाराचो संतोष हांवें बोगिसो कर. तुज्या परजेच्या संतोषान म्हाकाय संतोष भरीत कर. तुज्या लोकाचे महिमेंत म्हाकाय वांटो दी. सर्वेस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर.
आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव.
तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भवन निबडिनो, आज बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुड मंगळूर हांगसर बाळोक जेजूच्या मनाक नोवेनाची मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार. ही सकट मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत संजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडा भाशेंत. ह्या नोवेनाक आनी मिसांक तुमकां मोगाचें आपोवणें दिता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अमायरा पिंटो बेंगलोर तावन, फ्रांसीस लॉरेन्स मेंडोन्सा बार्कूर तावन, ग्रेसी क्रास्ता कळ्ळिगे बॅरिन तावन, मार्सेल डिकुन्ना कुलशेखर मंगळूर तावन, सिस्टर वेरोनिका मैसूर तावन, एन्ना पर्ल नोरोन्ना बेंगलोर तावन, रोनाल्ड सिक्वेरा बेंदुरवेल मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागचे सांगता. देवदीन अल्फोन्सोस पिंटो पालदने मंगळूर हाका सर्वीस पर देव सस्नीक पिशे फावो करी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.